देव बरो दीस दिवन तुमकां सगल्यांक भाव भयणीनो ह्या मिसान वांटो घेवच्याक तुमची खाजगी मागणी इंतेसां आसा ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जें खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत धरून ह्या मिसांत आतां आमी वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोव्या आसूं, तुमचेय सोव्या आसूं. भयणीनो आनी भावनो, कितले पाटी आमी निराशी जाता. आमचे संबंद ते सगळे मोगाचे हरशीं, पूण आमच्या उतरांनी खोन्यांनी आमी चुकता आनी तेन्ना आमी निराशी जाता. पूण जेजू आमकां साणिना. आपलें उतर दिवन तो आमची काळजां पोत्तून आनंदांत आपल्या भरता आनी मनां आमची उजवाडा येता. तर आमच्या पातकांची आमी दूख धरया आनी तो आमकां खरेपणी पातकांतली सुटका दितलो. सगळीं जाणां काळजांत थावन म्हणया, हांव पातकी सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. तकले बागोवन हो आशिर्वाद घेवया. सोर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा, देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकळूत कर. तूं बापाचे उजव्याक बसलाय, आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या दोबाचीक समारंभान वर्सान वरोस तूं आमकां संतोश भरीत कोत्ताय. ही परब आमी फकत भायल्या दोबाज्यान समर्पूंक दिवं नाका. बगर आमचो काळजाचो संतोश जिणेचे नवे चालीन सांबाळून सासणाच्या आनंदाक तयार जावंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो बापा सवें जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रू आनी जुवांव. एकदां सांजेची 3 वाजता प्रार्थना करूंक देव मंदिरांत वेताले. एका जल्माच्या लांगड्याक उबारून वताले आनी देव मंदिरांत भितर सरतल्या लागीं ताणें भीक मागच्याक दिसपोटी देव मंदिराच्या सुंदर म्हणटात त्या दारा सरशीं ताका दवरताले. पेद्रू आनी जुवांव देव मंदिरांत भितर सरतात तें पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली. पेद्रून आनी जुवांवान ताचेर दोळे लायले आनी पेद्रून ताका म्हणलें, आमकां पळय. आपणाक तांचें कितेंय तरी मेळटलें म्हूण चिंतून
तो आशेन तांचे वाटेन पळोवंक लागलो. पूण पेद्रून म्हणलें, म्हजे लागीं रुपें ना भांगारूय ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नाजरेतच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान चलूंक लाग. तेन्ना पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उबो केलो. थंयचे थंयच ताचे पांय आनी खुबे घोट जाले. उडयो मारून तो चलूंक लागलो आनी चलत आनी उडयो मारीत तो देवाक वाखाणीत तांचे बरोबर देव मंदिरांत गेलो. तो चलता आनी देवाक वाखाणटा म्हूण सगल्यांनी पळयलें. देव मंदिराच्या सुंदर दारा सरशीं बसून भीक मागी तो होच म्हूण तांणी ताका वळखलो आनी त्या मनशाक घडलेलें ते विशीं ती अजापून थोटाकली. देवाचें उतर. आमचो जबाब सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक वाखाणात. ताचें नांव परगट करात. पोरजां मदें तांचीं कर्तुत्वां गाजोयात. ताका तुमी गितां गायात. किन्नोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात. ताच्या ओचोऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. जबाब सर्वेस्पराक जय. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश भरीत जावं. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावात. जबाब सर्वेस्पराक जय. ताच्या चाखरा आब्रामाच्या पुतां दुवानो, ताणेन विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो, तोच सर्वेस्पर आमचो देव. शेकांचे पृथ्वीचेर ताची पदवी चलता. जबाब सर्वेस्पराक जय. हजार पिणकांक दिल्ले उतराचो आपल्या कोराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. ताणेन आब्रामा कडेन कोबलात केल्ली, इजाकाक सोपूत घेवन भास दिल्ली तीच ती. जबाब सर्वेस्पराक जय. उद्गार सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो. संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्परा म्हजे ओंठ आनी म्हजे काळीज नितळ कर. तुजें उदक परकडच्याक. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजू पुनर्जीवन जालो त्याच दिसा ताचे भितरले 2 जाण जेरुसलेमांतल्यान सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या इमाउस नांवाच्या गांवांत वेताले. आनी जें सगळें घडलेलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका वळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें. ताणें म्हणलें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चिंतेस्त दुखेस्त तोंड करून ते थांबले. क्लिओफास नांवाचो तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें, जेरुसलेमांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलेलो तूं एकलोच हांगा जात्रेकार गाय? ह्या उतराक ताणें म्हणलें, कसली खबर? ताणें म्हणलें, नाजरेतकार जेजू विशीं घडलां ताची. देवा आनी आख्खे पोरजे मुखार करिना तसले उतरांनी
पदवेन भरलेलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फर्मोण मारूंक धरून दिलो आनी खुर्सार खेळायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावताले हांव. तितलेंच न्हय, ह्यो सगळ्यो वस्तू घडल्यार आज तिसरो दीस जालो आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडाचे आदीं ताच्या फोंडाशी त्यो गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा म्हूण सांगता म्हूण परगट येवन ताणें आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशें तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, कितले म्हूण गळये आनी प्रवाद्यान सांगलोलें तितलें सोत मानूंक जोड मनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तान हें सोंसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवांत भितर सरूंक नाका आसलें काय? मागीर मोइजेसा आनी सगळ्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागता तितलेंय शास्त्राचो अर्थ तांकां सांगूंक लागलो. इतले म्हणसर ते वेताले ते गांवां लागशीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वता अशें करून दाखयलें. पूण तांणी पोरातून म्हणलें, आमचेशी राव. सांज जाली आनी दीस दारेर पडचो जालो आनी तो तांचे सांगाती रावंक गेलो. तांच्या सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उणो घेतलो. देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी ताणें ताका वळखलो, पूण तो तांच्या दोळ्या मुखा वेलो नाच जालो. तेन्ना ताणें एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरल्या भितर उलपवतालें न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसलेमाक परत गेले आनी 11 जाण आनी तांच्या सांगाता एकवटलोलीं आसलीं तीं तांकां मेळ्ळीं. आनी तांकां सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जीवन जाला आनी शिवांक दिश्टी पडला. आनी ताणें वाटेर घडलोली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणेन ताका वळखलो तें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. इल्लोसो न्याळ करया. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी कितें पळयलां? हे दोग शेस जेजू विरेत जियेतालेत आनी ते निराशे जाले. आमकांय तशेंच जाता न्हय? जेन्ना आमी जेजू बरोबर जियेना तेन्ना आमी निराशे जाता. सैतान आमकां जेजू सरशिलो पयस व्हरता आनी आमी वेता आनी आमचे सोये प्रमाणे आमी कितें करूंक लागता. पूण असले निराशेपणांत जेजू आमचे सरशी येता. आपलें उतर तो आमकां परगट्टा. आमची मनां तो उजवाडायता. आमकां समजणी दिता आनी आमकां पोत्तून उर्बा दिता. तितलेंच न्हय, तो तांकां जेवता आसतना उंडो मोडटान दिता आनी हे भाशेन ते जेजूच्या एकवटांत जिवंक लागतात. आमी मिसाक येता तेन्ना अशेंच आमकां घडटा. आमी निराशे आसता आनी ह्या निराशेपणान देवाचें उतर आमी आयकलें की ना, तो आमची मनां उजवाडायता आनी आमकां पोत्तून आपल्या मार्गार हाडटा. आनी तितलेंच न्हय, आमी ताका शेवता, स्विकारता आनी तो आमचे भितर जिवंक लागता.
होच जिवन जेजू आमचे भितर जियेलो म्हणटच आमकां गोठाय आनी पदवी येता. जशे भाशेन पयले वाचपान आमी पळयलां, पेद्रू आनी जुआंव त्या लांडग्याक थोंड्याक पळयतात आनी ताका म्हणटात, आमचे कडेन कांय ना, फकत जेजूच आमचे सोबे आसा आनी ह्या जेजूच्या नांवान तुका सांगता, उठ. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, हेच भाशेन आमी जेन्ना जेजूक घेवन घरा गेलीं की ना, अशेंच लोक पातकाक लागून थोंडटीं जातलीं, भेरीं जातलीं, कुड्डीं जातलीं, आनी त्या वेळार जेजूच्या नांवान आमी तांकां भायर काडूंक जाय आनी परतून तांकां परिपूर्ण जेजूचें जिवीत दिवंक जाय. कोण दितलो? जेजूच दितलो. आनी ताच्या नांवान हें घडटा म्हणून आयचें वाचप आमकां सांगता. हे भाशेन करच्याक सदांच आमी ताका आजीर जावंक जाय. आनी हें आमकां सोंपेपण येतलें आमी प्रॅक्टीस करीत जाल्यार. जशे भाशेन रांदपाक आमकां प्रॅक्टीस जाय, सगळीं कामां करपाक प्रॅक्टीस जाय, कसलें वाद्य वाजयतलीं जाल्यार प्रॅक्टीस जाय, कसलें यंत्र आमी यूज करतले जाल्यार ताकाय आमकां प्रॅक्टीस जाय. सो प्रॅक्टीस ना जाल्यार आमचे लागीं तें करूंक जायना. म्हणटच म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी प्रॅक्टीस करया जेजूक आजीर जावंक. रातची 5 मिनट आनी सकाळची 5 मिनट हात जोडचे. अशें सुस्कार घेतना जेजून बरोवन येवची, सुस्कार भायर सोडटना सगळें आमचे भितर हात इतलें जेजूच्या नांवान भायर काडचें. 5 मिनटांनी आमी नितळ निर्मळ जातले हांव. न्हिदोंक गेलीं की ना आख्खी रातभर मागीर जेजू सोबे आमी सादतले हांव. जशे भाशेन एक मोबायल चार्ज जाता तेच भाशेन आमी जेजून चार्ज जातले. सकाळीं उठलीं म्हणटच तेच भाशेन ताका एकवटान उठया आनी दीसभर मागीर आमी सोंपेपणी ताच्या नांवान, ताच्या उगडासान आमी जियेतले हांव. आनी तेच भाशेन आयज आमी आयकलां त्या प्रमाणे दुसऱ्यांक आमी धीर, आदार आनी गोठाय दिवंक लागतले हांव. हे भाशेन आमी कोत्ता. तें अदीक खोलायेन करच्याक एकूच मिनट आमी हात जोडया, दोळे धांपया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजू आमचे कुडींत मनांत आत्म्यान भरोन येता. सुस्कार भायर सोडटना सगळें आमचे भितर हात इतलें जेजू, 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 जेजू. सुस्कार काबार जायसो जेजूच्या नांवान भायर काडया. परतून सुस्कार घेवया. जेजूच्या नांवान सगळें भायर काडया. जेजू, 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 जेजू. सगळीं आमची इंतेसां आमी मनांत दवरया आनी हें इंतेसांव आमच्या मनांत धरून आमी मागणें बापाक म्हणया. सोरपुजेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतांव. ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगडोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येतांव. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुंडायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागतांव. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयतांव. पृथ्वीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला
तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाचे सासणाक देवाक जय. देवाचो पूत आमच्या मनशा सोबेचो भागीदार जावंक पावलो. तशेंच ह्या उदकाचे उदकां सोऱ्यांचे खुणे वरवीं आमी ताच्या देव सैमांत वांटो घेवंक पावूं. सर्वेस्परा, सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासतां आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाख वालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाचे सासणाक देवाक जय. ल्हानवीक मनान आनी पातकांची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. तें तुका मानता तसलें जावं. म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा आनी म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपवित्र देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, आमच्या मोगाळ बापा, काकूळुचे सोडवणेची बोली आमी तुका दिनवाशी काळजान भेटयता. तितून दोयेन मानून घे आनी ओतम्यांची आनी कुडीची भलायकी आमकां दिवन सदां आमकां तुज्या मोगान खुशाल बरीत कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं, तुमचेय सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सर्वकाली आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सर दोलबार निरंतरी गायतात तुकार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवीन येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगुटुया.
आमी हो उंडो खाता आनी हे कालशींतलें पियेता तितलेय पावटी तूं वचून ये सो आमी तुजें मरण परगट जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर ह्या वेळार सगळीं जीं आमची भाव भयणां गोंयांत भारतांत ह्या आख्ख्या संवसारांत जीं मेलिल्लीं आसा तितल्याय पासून आमी मागया जीं आतां मरतात तांकांय जेजू सगळें एकवटाया कित्याक तीं एकसुरी मरतात सगळीं जाणां तांकां सोडून वेतात पूण जेजून आमकां देख दिलेली आसा तो आमचें सगळें मरण आपणाचेर घेवन आमकां तो पुनर्जीवन फावो करता जिवीत फावो करता तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माय सांगाती भाग्यवंत दोर्मदुतां जुझे तिचे पती बरोबर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेर बरोबर भाग्यवंत जुझे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या आमेन सगळीं आमची देसां मनांत धरून जेजूक एकवटोन हे मागणे आतां आमी बरोबर म्हणया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशेन ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आखातांतली वाटाय कित्याक जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलें आनी ह्या वेळार आमकां हांगसर हाजीर आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परवणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं तुमचेय सव्या आसूं जेजूक एकवटोन एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली ह्या वेळार आमी जेजूक आमचे सवें शेवया तो आमच्या काळजांत येवंक आवडेता आमी ताका आशेता दोळे धांपून ताका आमी स्विकारया
मागुया. प्रितीच्या बापा, प्राचीत काळांत काळजाच्या ओत्रेकांनी, खोतकोतीत मागण्यांनी आनी कुडी ओतम्याचे दोणवणेन आमच्या आदल्या पातकी चालींक आमी पाट केल्या आनी ओतम्यान नितोळ जावन पास्काची पोरब आमी समरोमल्या. पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमी आतांच घेतल्यांत. तांच्या बोळान नवे रचनेची मुणगे तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल आमी आमचे जिणेंत सांबाळी शिकोर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं, तुमचेय सोबे आसूं. सोरपोतवेदाद देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण आपणाक जाय तें मागचें. आनीकूय थोडे दीस आमी कडक शिस्त पाळूंक जाय. खूब अडचणी आसात, पूण आमकां देवान सगल्यो त्यो बऱ्यो फावो केल्या पुरो म्हणून भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा कडेन आमी मागया. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावूय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाकाणटां. आमेन. वचून याद, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आलेलुया, आलेलुया. चवड उपकार. आलेलुया, आलेलुया.